मिसाचे सुरवातेक गायन घेवया इफाय आत्म्या स्वतान बापा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक बोल तुमचे सवे आसूं. तुमचेही सवे आसूं. मोगाच्या बळीबनो जेन्ना आत्म्यान स्वतान आमी आमच्या देवाक बुजताव तेन्ना आमकां कोणाच्यानूच आवूंक जायना, कोणाच्यानूच आमचेर आक्रमण करूंक जायना, कित्याक आमचो पवित्र आत्म्याचो देव आमचे बरोबरची येता. ह्या आमच्या देवा पासत आमी देवा बापाक आर्गां दिवया आनी ह्या पवित्र मिसांत पवित्रपणान वांटून घेवया. पातकी मोड ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. पातकी म्हूण ओळखून आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मरान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारये सगळ्या देवदूतांनी भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. हे आमी मीस पेटयता अंजेलिना काळदोस हिच्या वतम्या पासत. तेच परी मारियानो मिनेझीस हे आमच्या भावाच्या वतम्या पासत आमी मागता. सोपून गेल्यार 1 वर्स परता. आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतल्या फिलीप आनीक बेनेदिक्ता आंद्राद हांचे पासत आमी मागता. तेच परी आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतली फ्रांसिस्को आनी लुर्दिना बार्रेटो हांचेय पासत आमी मागता. ह्या मिसांत आमी उबारता आपलो काजाराचो दीस मनयतली कॉस्मी आनीक आयडा, एक आवय फिलोमेना देवाक दिनवासता, कित्याक आपल्या पुताक कट आखा एका मारेकार उपसयकांतलो वाटायलो. ही सगळी मागणी एक करून ह्या मिसांत आमी बापाक उबारता. कोरोना व्हायरस हे पिडेंत वळवळटल्या पासत मागुया. तेच परी सुपुल्ले भुरगे जनया पिडेंत आसा ताचेय पासत आमी मागता. सर पदवेदार बापा, सोम्या जेजूच्या पुनर्जिवतपणाचो गूट आमी भक्तीपणी समरभता. ताणें केल्ली आमची सरवण आमच्या जिवितांत संपूर्णायेन फळादीक करूं शाश्वत स्वतान आमची काळजां भर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन.
धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचो. त्या दिसांनी फिलिपी शारांतले उरपोंस पावलोच्या आनी सिलासाच्या आंगार आयली. अधिकाऱ्यांनी तांची आगोस्त्रां पिंजून काडली आनी तांकां दांड्यांनी मारूंक लायले. खूब मार दिल्या उपरांत तांकां बोणकोणींत घाले आनी ताची बरे भाशेन राखण करात म्हूण बोणकोणीच्या राखणदारांक फर्मायलें. हुकुमा प्रमाणें तांणी तांकां भितरल्या कुडांत दवरले आनी तांचे पांय कोराड्यांनी घालून गोट केले. सुमार मोदयांनीर पावलो आनी सिलास मागणें करताले आनी गायोन करून देवाक वाखाणटाले त्या दुसऱ्या कोयद्यांनी आयकलें. अवचीत एक व्हड दोरकाम जाली आनी बोणकोण बुन्याद सयत हाल्ली. सगलीं दारां उक्तीं जालीं आनी सगल्यांच्यो सांखळी मोडल्यो. जागो जावन बोणकोणीच्या राखणदारान सगलीं दारां उक्तीं जाल्लीं देखलीं आनी कोयदी पळून गेले म्हूण समजून तलवार काडून आपलो जीव घेवंक सोदतालो. पूण पावलोन व्हडल्या ताळ्यान म्हणलें, तुका कांयच वायट करूं नाका, आमी सगळे हांगाच आसा. राखणदारान दिवो हाडूंक लायलो. मागीर तो ताकतीन भितर गेलो आनी सगलोच कडकडून पावलोच्या आनी सिलासाच्या पांयां पडलो आनी तांकां भायर हाडून ताणें म्हणलें, सायबानो, म्हाका तारण मेळूंक हांवें कितें करूंक जाय? तांणी ताका सांगलें, सोम्या जेजूचेर बाबाट दवर आनी तुका आनी तुज्या कुटुंबाक तारण मेळटलें. तेन्ना ताका आनी ताच्या घरांत आसलेल्या सगल्यांक सोम्याचें उतर तांणी परगटलें. रातच्या त्याच वेळार तांकां व्हरून ताणें ताची चोवणां धुलीं आनी थंयचेच थंय ताणें आनी सगल्या ताच्या कुटुंबान पवित्र स्नान घेतलें. उपरांत ताणें तांकां आपल्या घरा व्हरून जेवण वाडलें आनी देवाचेर बाबाट दवरूंक आपणाक फावो जालें देखून सगल्या ताच्या कुटुंबाक कुशाल केली. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. साबाब, तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थन आयकून घेतलें म्हूण सर्वेस्परा. सगल्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासतां. तुज्या दुतां मुखार तुजें किर्तन गायतां. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगी तुका नमस्कार करतां. साबाब, तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. तूं बरो आनी विस्वाशी, सोपता परस व्हरतें तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर. देखून तुजें नांव वाखाणटा. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें काळीज घोट केलें. म्हाका धिरान भरलोय. साबाब, तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय. म्हजे खातीर तुजो उजवो हात कितेंय करूंक तयार. तुजो मोग सर्वेस्परा सासणाक बाळटा तोपता. तुज्या हातांनी म्हाका रोचलाय. आतां म्हाका सांडू नाका. साबाब, तुजो हात विस्तारून
म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. उद्गार. सर्वेस्पराक जोय जोय. जेजू म्हणटा, हांव तुमचेर स्वताचो आत्मो धाडटलो आनी तो तुमकां पूर्ण सोद शिकयतलो. सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. जिवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसाक म्हणे, आतां हांव म्हाका पाठयला ताचे शीम येता. तरी तूं खंय वेताय काय म्हूण तुमचे भितरलो एकलो म्हाका विचारिना. पूण हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात देखून तुमची काळजां खोतीन भरल्यात. तरूय आसतना हांव तुमकां सोत सांगता, हांव गेलो जाल्यार तुमकां आदावाचे. हांव वचो ना जाल्यार शारोती तुमचे सोरी येवचो ना. पूण हांव गेलो जाल्यार ताका तुमचे सोरी धाडटलो. आनी तो येतलो तेन्ना पातका विशीं, निती विशीं आनी निर्णया विशीं तो संवसाराक गुन्यांवकार करतलो. पातका विशीं कित्याक ताणें म्हजेर विस्वास दवरलो ना. निती विशीं कित्याक हांव बापाशी वेता आनी तुमी म्हाका आनीक पडोवचे ना. निर्णया विशीं कित्याक ह्या संवसाराच्या अधिकाराचेर कास्तीचें फर्मोण पडलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान आनी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, कश्टांतल्यान आमकां जैत मेळटा आनी कश्टांतल्यान जायतें बरेंपण येता. आमी जरी तर पवित्र सभेचे वांगडी जाल्यार जेजूच्या कश्टां वरवीं हे सगळें घडलें. पूण मनशाचे नदरेन जरी तर आमी ह्या कश्टाचेर नदर मारीत आमकां एक पिशापण कशें दिसता. आनी आयचे पयले वाचप आमकां पावलुची आनी सिलासाची खबर सांगता. धर्मदूताचो इतिहास. आनी थंयसर तांचेर लोक तिडटा आनी तांकां बरोच मार घालता आनीक होणकोणीत व्हरून उडयता. पावलू आनी सिलास दोगूय पवित्र आत्म्यान भरलेले मनीस. ह्या कश्टाक फुडो करूंक तांकां काळजीदारपण मेळटा कित्याक पवित्र आत्म्यान भरलेले मनीस. आनीक आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना तांकां खबर आसली ह्या कश्टांतल्यान देवाक बरें काडची, बरें करची तांक आसा. आनी अशेंच बडकणीक तांकां भितरल्या कुडान घातले अशें पवित्र पुस्तक सांगता. ते मागणें करून देवाक दिनवासताले रातचे वेळार. आनी हे वेळार सगळ्या कैद्यांक हो आवाज येता आनी बडकणींत ही बडकणीची बडकण हालोवन सगळीं दारां उक्ती जाता. आनी हे वेळार कसलो आवाज काय म्हूण हो राखणदार, बडकणीचो राखणदार पळयता, दारां सगळीं उक्ती आसा. आनी हे वेळार हे पळोवन तो भियेलो. कित्याक राखण सारकी हांवें करूंक ना, दारां उक्तीं आसात, सगळे कैदी पावले म्हूण समजलो. हे वेळार हो राखणदार आपल्याचोच जीव घेवंक सोदता. कित्याक आपूण आपल्या कामांत सारको जालो ना, सारको रावलो ना. आनी हे वेळार पावलू हे बडकणींतलो धांवचे सुवातेर म्हणटा, अशें करिनाका, आमी हांगासरूच आसा, भियेनाका, आमी बडकणींतले पडून वचूंक ना. आनी हे तांचें कर्तूब पळोवन, हे विस्मीत पळोवन हो राखणदार
खऱ्यांनीच ताचें मन बदल्लें. कित्याक हो तांचो देव, पावलूचो देव एक पदवीदार देव. आनी ह्या वेळार पावलूक आनी सिलासाक विचारता, हांवें कितें करचें? म्हाका तारण मेळटलें जाल्यार हांवें कितें करचें? आनी ह्या वेळार पावलू हीच उतरां सांगता, सोमया जेजूचेर बावाड दवर, तुका आनी तुज्या कुटुंबाक तारण मेळटलें. व्हडांतली व्हड उतरां ही पावलूची. सोमया जेजूचेर बावाड दवर, न्हय सुखात तुका पूण तुज्या कुटुंबाकूय तारण मेळटलें. म्हणटच मोगाच्या भयणी भावलो, जेन्ना एका कुटुंबांतलो ह्या सोमया जेजूचेर बावाड दवरता तेन्ना ताकाच तारण न्हय पूण ताच्या कुटुंबाकूय तारण मेळटा. हांगासर आमी पळयता एका मनशा वरवीं देव दुसऱ्यांकूय साल्वार करता. आनीक ही कुशालकायेन बरोवन हो मनीस पावलूक आनी सिलासाक आपणागेर व्हरता. आनीक हे वेळार ताचें कुटुंब आख्खें पवित्र स्नान घेता. जरी तर पावलू सिलास बडबडींतले धांवले, आमचेर कश्ट आयले, आमकां मार पडलो, आमकां भितर घातले म्हूण जरी तर ते धांवले, ह्या मनशाचें तारण जावचें नासलें ह्या राखणदाराचें. आमच्या जिवितांत भितर सरुया. आमच्याय जिवितांत जायते कश्ट येतात, जायते आमच्या जिवितांत त्रास येतात, प्रश्न येतात. हे वेळार आमी कितें म्हणटा काय, ह्या प्रश्न सोडून आमी धांवूंक सोदता काय, सायबा म्हजेर कित्याक, सायबा हांवूच कित्याक सोंसता. जायते फावट असलें म्हजें मन जाता. भाग्योत पावलूचो देव मोग करतालो आनी मोग करता तांचेरूच असले कश्ट येतात, असले त्रास येतात. आनी ह्या मोग करप्याच्या मनशा वरवीं देव दुसऱ्या मनशाक तारण दिता. ह्या भाग्योत पावलूक लागून ह्या मनशाक तारण मेळ्ळें. आमच्याय जिवितांत आमी कश्टांक फुडो करून कश्टां फाटल्यान कश्ट येता तेन्ना आमी धांवना जावं, पूण कश्टांक फुडो करूं आनी मनशाक तारण जोडून घेवं आमकां जण एकल्याक आयच्या दिसा ह्या मिसा बेटीन कृपा मागुया अशें जावं. दानातळीच्या वेळार गायन घेवया C24 मातयेचें भांगर करून. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाका. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोयेच्या दबाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्वर आमच्या बापा, हे पास्क परबेचे समोरमणे वरवीं आमची काळजां सदांच संतोश भरीत आसूं. आमचे खातीर मेल्ल्या आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो हो पास्काचो योग तुका दिसान दीस भेटोवन आमच्या अचूक सैमान नव्या जिविताचें बोड वाडत वचूं आनी हे भाशेन सासणांच्या संतोशाक आमी पावूं आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं.
आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काडी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बोली. आमचे खातीर तो आपले अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलेलो आनीक तो मरो, पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पास्काच्या सतोसाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेश्वर तूं. सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर करची. देसपरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची कास. नवे आनी सासणी कोराचे हे रगत पातकाचे भोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबडताचो गुटपोर गोटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सरवणाराक आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो ही सरवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळ्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची काकूट कर. हे वेळार आमच्या मेल्ल्याचो उगडास करुया. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागयोन दवरून दोता आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भोगता बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येड्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन पुताक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतून ही सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटा. जेजू मोगडा तुका दिन वाचताव आनी अर्घ दिताव. ह्या म्हज्या काळजान तूं आयलाय. ह्या तुज्या आसण्या पासत जेजू तुका मोहिमा दिनवास. असलीच भेट आमची पोरजे लागीं कर. एक आत्मीक दर्शन स्पिरिच्युअल कम्युनियन आमचे पोरशेक तूं दी म्हूण आमी तुजे लागीं मागता जेजू. आर्गां तुका जेजू. दिनवास तुका जेजू. थँक्यू जेजूस. प्रेज जेजूस. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा आमची सरवण समरमून आमी तुका गवाचो उडो आनी ताकाचो सोरो भेटयल्या आनी तुवें परतून आमकां तिचे देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत दिलाय. ह्या भोव उमळीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गरजांक तुजो आदार आमकां दी आनी सासणाच्या जिविताच्या संतोशाक आमकां सलामती पावय. हें आमचें मागणें आयकून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओडप कर. आतां कांय वेळ आमी पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. सुरशी आयल्या दोनया मोज तुजी मागो आमकां
tu sap somestaci, tu im bagoi gorozamci, ai tu sap somestaci, tu im bagoi gorozamci, tu ci surgi ai leau dunia, o punto ca moi maharga, ca tu nodor deva tuji, somesta cerca clutici, ca tu nodor deva tuji, somesta cerca clutici. तुझे सोशी आयल्या दोनिया मोजत तुजी मागूक आमकां इस तुजी काकळुतीची नदर आमचेर घाल दोनिया आनी तुजी मोजत आमकां फावो कर हेच तुजे व्हडांतले व्हड देणे आमकां तुजें हाजीरपण आमी दिनवासता तुका जेजू आनी आमच्या घरांनी रावून आमी तुका आमची मान बागून नमस्कार करता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता जेजू मोगडा तूच आमचो धनी सोमी होच मोग आमचो आमच्या काळजांतल्यान तुका दिता ह्याच तुज्या वतम्यान आमकां तूं दादोशी करताय ह्याच तुज्या कुडीन आमचें तारण करताय ह्याच तारणाक आमी तुज्या उलो मारता जेजू
जेजू मोगाळा आमचे काळीज मन घेवन तुजे मुखार आसा. आमचे दिनवासनेची खाडसां तुका उबारता. जायत्या पिडेस्तांक कोरोना व्हायरस ही पिडेंतले तुवें बरें केलें जेजू, आमी तुका वाखाणटा. जायत्या जाणांक तुवें साल्वार केली जेजू, ह्या तुज्या बरेपणा पासत दिनवास तुका जेजू. एक आवय फिलोमेना आपल्या पुताक तुवें साल्वार केलोय जेजू म्हूण तुका दिनवासता. वाटेर ह्या मारेकार उपसयकांतलो बसपुर्ती पडून ह्या तिच्या पुताक तुवें कांयच जावंक दिलें नाय जेजू. ह्या आवय आपल्या पुताक कट हाचे पासत तुका तुजे उपकार आठयता जेजू. वेगवेगळी आमची भाव भयणां आसात, तुका दिनवासतात. आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतले पासत आमी तुका दिनवासता जेजू. फिलीप आनीक बेनेदिक्ता आंद्राद, कॉझमी आनीक आयडा, फ्रांसिस्को आनीक लुर्दिना. आयच्या दिसा आपलो वाडदीस मनयतल्या पासत आमी तुका दिनवासता जेजू. जी मरून गेल्यात तांकांय सर्गीचें सूख फावो जावंक ना जाल्यार ह्या सर्गीच्या सुखाक उबार म्हूण मागता. आमी ह्या वेळार उगडास करता मारियानो मिनेझीस ह्या आमच्या भावाचो, ताकाय सर्गीच्या सुखाक उबार जेजू. ह्या वेळार उबारता जेजू तुका आख्खो संवसार कोरोना व्हायरस हे पिडेंत वळवळटलो. अमेरिकेचो देश, कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ, आमचो भारत देश, आमचे गोंय जेजू मोगाळा सांबाळ. आमच्या तारवटी भावा भयणांक उबारता, तांकांय तुजी सुरक्षा दी. हे वेळार आमी उबारता जेजू तुका फादर कॉन्स्तान्सियो नोरोना मुंबयचो, ताकाय तुजो हात लाय. फेनी फेर्नांडीस, सिस्टर जुलिया मोरी, खेरीतपणी आमी उबारता जेजू एलिस तावारीस आमची भयण, तिकाय तुजो हात लाय. तुजे उमोडीक रोगत हे तुजे दुवेचेर शिवराय जेजू. रोजवेल्ट हे आमच्या भावाच्या इतिहासां पासत जेजू आमी मागता. आपल्या पासत मागूंक तो लायता. कितें फावो तें जेजू ताका मेळून दी. हे वेळार जेजू तुका उबारता बऱ्या मनाची मनशां हे पिडेचेर झुजता तांकां. दोतोर, नर्सी, पुलीस, सरकारी खात्यांतलीं मनशां, अदीक करून आमच्या गोंयच्या कलेक्टर ह्या खात्यांत वावुरतलीं आमची भाव भयणां, दीस रात तीं वावर करतात. हे वेळार जेजू तुका उबारता वावराडी आमची भाव भयणां जी वेगवेगळ्या राज्यांनी आसात, आमच्या गोंयांत आसात, आपल्या गांवघरां वचूंक सोदता जेजू.
वर्तमानपत्राचेर टीव्हीचेर रस्त्याचेर नदर मारी जाल्यार आपली बॅगां माथ्यार मारून जेजू ती दिसतात, वाट पळयतात केन्ना आमी घरा पावतले, केन्ना आमकां ट्रेन मेळटली. दिसाचे दीस रातीच्यो राती रस्त्यार रावून सारतात ह्याच ट्रेनीची वाट पळोवन जेजू. तेय आमच्या भाव भयणां खातीर आमची प्रार्थना उबारता. तांकांय सुरक्षीत सलामती कांयच पिडा जायनासतना, वाटेर कांयच वायट जायनासतना तांकांय आपल्या गांवघरा पावयची जेजू. सोर पोदवेदार आनी काकुटसार देवा, आख्खे रचणेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेखाल कोश्टवतल्या पासत आमची तुका प्रार्थना उबारता. ती कोणवाडायेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतरा खाल्यो. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती मनाची शांती आमी मागता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानिकांक, दोतोरांक एक गुणादीक वखद बेगीनूच सोदून काडूंक आनी ज्यो सोद आसात ऑक्सफर्ड युनिवर्सिटी तांकांय ह्या सोदाक बेगीनूच येश मेळूंक जेजू तुज्या आत्म्याची कृपा ह्या दोतोरांक दी. ह्या पिडेस्तांक आमी भायर आयना जावं. ह्या पिडेस्तांक खातीर आमी आमचे मोना उबारूंक, आमी तांकां आदाराची जावंक आमकां तुजो उजवाड दी. हे पिडेक लागून जेजू जायती भूक पडल्या, बेकारी वाडल्या. असल्याय मनशां सवें दयाळ काळजां उत्पन्न कर जेजू. आनी जी उदार मन दाखयतात तांकां तुज्या आशिर्वादान भर. आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता हें आमकां उगडास कर जेजू. आमच्या घरांनी रावून आमी मागणे करूंक आनीक ह्या पिडेस्तां खातीर आमचे मागणे तुका उबारूंक आमचे मोना उजवाडाय जेजू. सरकारी अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले नेम कायदे काडूंक तांकांय तुज्या उजवाडान भर जेजू.